सर्वेश्वर तुमचे सवे असू, तुमचे सवे असू, मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता, महिमा तुका सुम्य। थोड्या दिसा उपरांत जेजू कफरनहूमाक फाटी आयलो, तो एक घरांत आसा म्हणली खबर जाली। हे आयकोन इतलो लोक थंय जमो जालो की दारांत रावन भायर पर्यंत तांकां जागो नासलो। अशें तो देवाचें उतर परगटून आसतना सोग जण एका आरी घराक ताचे सरशेन उकर हाडून आयले, पूण लोकांच्या खेटे निमतीं ताका जेजू सरशेन व्हरूंक तांच्यान जालें ना। देखून जेजू आसलेल्या कडेन घराचें पाकें सोडून उक्तें गेलें आनी आरी घराक तो न्हिदो नासल्या हांतुल्ल्या समेत वयर जावन ताणी सकला देवयलो। तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरे घराक म्हळें, पुता तुजीं पातकां भक्षलीं। तो थंयच बसून आसल्या शास्त्रां भितरले थोडे आपल्या मनांत अशें चिंतूंक लागले, वो कित्याक अशें उलयता, वो देव निंदा उसारता, देवाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाक पातकां भक्षूंक तांगता। ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हण जेजू आपल्या मनांत तक्षणच जाणून जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी अशें चिंतात कित्याक? आरे घराक सांगूंक खंयचें सड सोंपें, तुजीं पातकां भक्षलीं म्हणची गी, ऊट तुज्या हांतूळ घे आनी चल म्हणचें। तर मनशा पुताक संवसारी पातकां भक्षूंची पदवी आसा म्हण तुमकां दाखोवन दिवच्याक। तो आरी घराक म्हणालो, हांव तुका सांगता, वट तुजे हांतूळ घे आनी घरा चल। आनी तो उठलो आनी तक्षणच आपले हांतूळ घेवन जमो जाल्ल्या सट्ट हुजीर भायर सरून गेलो। हें पळोवन समेस्त विस्मीत जाले आनी देवाक वर्णून असलें आमी येदोळ देखिल्लें ना म्हणाले। देवाचें उतारें तुका ख्रिस्ता। थोड्या वर्सां आदीं एका टावनांत हांव विगार जावन आसलो। त्या एका दिसा तो शेनवार असो दीस संजेचे मीस जावन आमोरीची घंट जावन हांव भितर येत आसतना एक तरणाटो रिक्षार आयलो। लांब दीग धडंग जिवासो तरणाटो, आनी तो म्हणालो, फादर आय वॉन्ट टू मेक माय लास्ट कन्फेशन म्हणालो। हांव एकच फावटी तटक्क जालो, आय वॉन्ट टू मेक माय लास्ट कन्फेशन, निमाणें कुंचार जावंक हांव म्हाका खुशी आसा। हांवें ताका म्हज्या कुडाक आपिसाक आपोवन हाडलो आनी ताका विचारलें, कित्याक तूं तशें म्हणटाय? तुका कुंचार हांव करता, पूण ते वाय यू टेल दॅट यू आर द गोइंग टू मेक लास्ट कन्फेशन? तो सक्को देदेस्पार जाल्लो, देदेस्पार जावन तो म्हणालो, आय डोंट नो वॅर टू बिगीन फादर म्हणालो। आनी उपरांत म्हणालो तो,
हांव कोणाकच नाका जालां. नो बडी वॉन्ट्स मी. ताका विचारलें, वाय वॉट हॅपन, कितें जालें, ताका कोंकणी येतली, कितें जालें? खेळा म्हणालो, हांव कोणाकच दुरसान पात्र, म्हज्या वरवींच हांव सगळ्यांक आज वायट जालां. हांवें सगळी वायट हांवें केलें. म्हजे डॅडी कडेन मस्तो आस्त आसा, पयशे आसात, आनी हांव ल्हान आसता, हांव ल्हानता हांव म्हाका आवय बापायन भावार्थान वागयलो. हांव आयतारचे मिसा वेतलो आनी क्रमेण म्हाका थोडे इश्ट मेळ्ळे आनी तांचो संगात हांवें धरलो आनी मिसा वेचें हांवें सोडलें. राती वेळार तेच हांवें सोडलें आनी हांवें सक्कड वायट आदारलें. आनी आज म्हज्या मती संतोश ना. म्हज्या आवय बापायंक हांव नाका, म्हज्या इश्टांक हांव नाका, कोणाकच हांव नाका, हांव देवाकय नाका म्हणल्यार म्हाका भक्ता. हांवें अशें सक्कड केलां, सक्कड हांवें एन्जॉय केलां. खंयसर पुरावूं गेलां, नाच आनी कितें, डॅन्स आनी इश्टागत, खोटी इश्टागत सक्कडी हांवें केलें. आय एम डॅस्परेट, करिनातलें कितेंच बाकी ना. एन्ड आय वॉन्ट टुडे, आय एम डॅस्परेट, आय डोंट वॉन्ट टू लिव, म्हाका जियोंक मरना म्हणलो. म्हज्या ऑफिसरमान थंय जेजूचे खुर्सी पिक्सी मात उमळ उमकळटी. त्या खुर्साक दाखोवन ताका सांगलें, जीजस वॉन्ट्स यू. जेजू तुजो मोग करता. जेजू सांगता, जेजूक तूं जाय खंय, तुज्या खातीर तो कुर्सार मेला म्हणटा. आनी अशें देवाची काकूल ताका हांवें विवर्सून सांगली आनी गळगळ्यां रडलो, गळगळ्यां रडलो. जीजस वॉन्ट टू गीव यू अ न्यू लायफ. आनी ताणें म्हजें उतर, देवाचें उतर आयकलें. हांवें सांगिल्लें, इजाया प्रभुच्या ग्रंथान आसलीं उतरां, तुजी पातकां थांबडी बिंडत आसली जाल्यार हांव दोन कापसां बरी धवी करतलो. जेजू क्रिस्तार मेला तुज्या पासून तुका नवें जिवीत दिवंक. आनी ताका उपरांत इगर्जी काय आपोवन मेलें. थंयसर सुटायन कुमसारचो जालो मोगाचे. आनी थंयसर आय वॉन्ट टू प्रे म्हणालो कुमसारा उपरांत. आनी सुमार अर्द घंटो थंयसर दिमी फोडोन हात उबारून मागोन आसलो. आनी उपरांत म्हजे लागीं म्हणालो, फादर आय एक्सपिरियन्स द लव ऑफ जीजस इन माय हार्ट. देवाचो मोगाचो अनुभव म्हाका जाता. नो फादर, आय हॅव चेंज माय डिसिजन. आय वॉन्ट टू लिव फॉर जीजस. मोगाच्या न्हू, ह्या प्राचिताच्या सक्रमेंता द्वारी, ह्या कुमसऱ्या द्वारी नवें जिवीत आमकां लाभता. देवाच्या मोगाच्या अपरमीत काकुलचो अनुभव आमकां जाता. हें जाणा जाल्लो सांत पाद्र पियो कुमसारेंत कितलेशे जाणांचे आत्मे ताणें सलवासांव केले, कितलेशे जाणां नवें जिवीत ताणें दिलें. देवाच्या परमीत मोग ताचे मुखांत ताचे लगे आयिल्ल्यान थंय वाडलो. प्रार्थीच्या संस्कारा विशयांत कातोली पोवीस शिकोण अशें सांगता, क्रिस्तान आमकां दिल्लें नवें जिवीत आमच्या पातकार बी अस्कत जावंक शकता. तें नवें जिवीत आमी होगडावंक पावता. देखून आमच्या आत्म्यासो आनी कुडीसो वैज जावन आसच्या जेजू क्रिस्तान पवीत सभेंत गूण करचें. ताच्या सोडवणाचें मिसांव मुंदरसून वरचे खातीर प्राचिताचो संस्कार घडलो. ह्या संस्काराक प्राचिताचो संस्कार म्हणटात, राजी संधानाचो संस्कार म्हणटात, भक्षणाचो संस्कार म्हणटात, कुमसाराचो सक्रामेंत म्हणटात, जिणी परिवर्तनाचो संस्कार म्हणणी आपोवयेत.
पोविस्नान जोड़े आनी पत्रकार क्रिस्तान पैस वा जिणी पत परिवर्तन कुमक जान वो कुमसार संस्कार जेजुन घड़ो आई पैले वस्पान साम पॉल गलतकर संगता जेजुन आमका पाक गुलामपणत सुटका दिल्या देवाची स्वतंत्र भुगें जाए गए कोण पातक आदारता तो पातकासो गुलाम जाता पातकार भी देवाची कुर्पेची देणी आमी होगडेता म्हणता संपव आणि आमच्या पवित्र स्नानांत ख्रिस्ताते आमी एक झाल्या तसे असता आमच्या नितळ जिनेद्वारे आमी बावतान वाढ जाई आणि ख्रिस्ताते एकवटान आणि मोगान जे जय म्हणून सांग पावल गलतकरान सांगता पातक आदरताना वा पातकान आसताना आम्ही त्या कातान गल्ल्या त्या फांट्या बरीन जाता रुखात हांव कातरला तो फांटो त्या रुखात हांव ताका वळचे सत्व थक्षण रावता तो फांटो सकला पडता त्या रुखादान संपूर्ण मेकळो जाता त्या रुखादान असतो तो संबंध तुटता क्रमेण तो फांटो बावता तो सुकता निमाणे तो फांटो कुंभ जाता चूर चूर जावन वता आमचे जिवीत जर तर आमी आमचे पातक रडोन जिणी परिवर्तन करना एक सुटला हांवें कुंभसार जायना आमचे जिवीत तशेंच मोगाच्या देवातान संपर्क तुटोन आमी आमचे जिवीत आमी होगडयता कृपा होगडयता जिवीत होगडयता आयच्या सुवार्थेन आमी पळयले एका आरे घराक जेजू सरशीन हाडटात तांचो भावार्थ पळया मोगाच्या भाव भयणीन इतली लोकांची खेट आसली की जेजू लागी त्या पिळेस्ताक व्हरूंक तांकां जावंक ना तो पिळे पिळेगार आरेगार संपूर्ण आसा एक जाल्लो न्हिदल्या कडेच तो आसलो हांतुणा समेत जेजू आसल्या कडेच ते पाक्यात जावन देवयतात तांचो भावार्थ पळोवन जेजू संतोश पावता आमकां जर तर जिवितांत संपूर्ण जिवीत जियेचें जाल्यार आमकां चार विधाचें जिवीत आमकां आमी दिवंक आसा चार विधाचें जिवीत पयलें जावन आसा आमचें शारिरीक जिवीत आमचें शारिरीक जिवीत भलायकेन आसा जें आमची कूड भलायकेन आसा जाय फिजिकल लायफ म्हणटा आमी दुसरें जावन आसा आमचें इमोशनल लायफ मानसीक जिवीत मानसीक तरान आमी संतोश भरीत आसा जाय उल्लास भरीत आसत जाय भलायके भरीत आसत जाय तिसरें जावन आसा स्पिरिच्युअल लायफ आमचें आत्मीक जिवीत तें कृपे भरीत आसत जाय देवा तें निरंतर संबंद आसल्या तसलें जाय जाय आनी चवथें जावन आसा आमचें सामाजीक जिवीत समाजांतली लोकां मदें आमी गौरवान एकामेकां मोगान संपर्क दवरून आमी जिये जाय हें चार विधाचें जिवीत जर तर आमकां आसा देन ओनली द फुलनेस ऑफ लायफ आमचें जिवीत संपूर्ण तरान आमी जियेता ह्या आरे घराक कितेंच नातिल्लें शारिरीक जिवीत नातिल्लें इमोशनल मानसीक जिवीत नातिल्लें तो एकदम तो देदेस्पार जाल्लो निराश जाल्लो अत्मी जिवीत नातिल्लें तो चिंतलो म्हज्या पातकां खातीर देवान म्हाका शिक्षा दिल्या हिंस भगणां ताका आशिल्लीं आत्मीक जिवीत हे लागीं नातिल्लो समाजीक जिवीत नातलें नाका उठोवंकूच जायनातलें आनी आबळे जेजू जाणां जाता ताचें पातका वरवींच अशें जालां पुता तुजे पातकान तुका बक्षली फादर जावन आसा मूळ कारण हर एका आमच्या सोलवणेक हर एका आमच्या काळोखाक फातर जावन आसा कारण आनी जेजू ताका नवें जिवीत दिता ताका ताचें शारिरीक जिवीत मेळटा ताची कूड
बोलके उठोन बसता ताका मानसी जीव येता संतोष जाता तो संतोष बरी जाता दादोस बरी जाता आत्मी जीवता जेते येता देवाक वर्सूंक तो लागता सामाजिक जिवीत ताका लागता वेता तो घरा वेता सगळ्यां कडेन उलयता नवें संपूर्ण तरान नवो व्यक्ती तो जाता तर मगाच्या बाबडीन जेजू मात्र आमकां संपूर्ण जिवीत दिवंक शकता आमी शरिराक आमच्या कुडीक कितें पिडा जाली वा पांयाक पांय दूख जाली वा दोळो दूख जालो वा कान दूख जालो वा हत्यांत दूख आयली आमी वैज जाला की धांवता वैज त्या पिडेक मात्र वखद दिता आमच्या आत्मीक जिवीता ताका वखद दिवंक जायना पूण जेजू संपूर्ण तरान आमकां आमचें शरीर आमचे मानसीक जिवीत आत्मीक जिवीत समाजीक जिवीत संपूर्ण तरान आमकां जिवचो एकलोच तो जावन आसा आमचो मोगाळ स्वामी जेजू तर मोगाच्या भाव भयणीन देवाची खुशी जावन आसा आमकां पातकान जावन बचाव करूंक जेरमी अपराधी सांगता आमचे पातक आमकां धरटी दग दिता कश्ट दिता देवातान आमकां पयस सोदता पूण देवाचें योजन गॉड्स प्लॅन नॉट टू पनीश बट टू सेव अस देवाचें योजन जावन आसा आमी फातकान नाच जायने आमी बचाव जाय जाय मिका प्रवादी सांगता देव दयाळ आनी मैपासी आमची फातकां सगोराच्या गुण्येंत तो उडयता जेजून सांगलें उतरां लुकाच्या चवथ्याच्या दटरावळींत देवाचो प्रेरकत्म मुजेर आसा कैद्यांक सुटका बंदी नासल्या मुक्ती परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला फातका हरवी आमी आमचेच कैदी जाता मोगाच्या भाव भयणीन साम पाद्र पियो ताच्या मागण्या ध्यान वरवीं देवाचो अपरिमीत मोग देवाची दया मया देवाच्या काकुळचो अनुभव जण त्याच जेजूचो मोग काकूळ दया मया खुमसाराद्वारे हेरांक तो दितलो खुमसारेंत पुरा सण आसतना तान भूक लेगीत नासतना 10 वरां दिसाचें खुमसारेंत तो बसतलो आनी अशें देवाची काकूळ ताचें जें खुमसाराक आयिल्ल्यान तें वणटलो आनी ताचे लागीं खुमसाराक आयिल्ल्या आयिल्ले खंतीन आयिल्ले देदेस्वार जावन आयिल्ले निराश जावन आयिल्ले संतोशान ते फाटी वयतले खुमसारीच्या सर्वी सबारत्मे ताणें सलवसांव केले बचाव केले सबारांक हजारांक नव्या जिवीताक ताणें हाडलें नवें जिवीत ताणें फाटी हाडलें ताचे लागीं खुमसाराक येवंक लोक राखून रावतलो पयस पयस जावन लोक येतलो ताणें खुमसारी तुमची भुजावणे वरवीं ताच्या मोवाळ उतरां वरवीं लोकांक जेजूच्या दयाळ्याचो ताका अनुभव जातलो खंतीश जावन आयले संतोशान वेतले जिणे निराश जावन खंगाल जाल्ले नव्या भरवश्यान वेतले काळोखाची जिणे जियेल्ले उजवाडान ते बदल्ले रडोन रुदान करून आयिल्ले देवाच्या कृपेन दादोस बरी जातले एकामेकांचे आत्मीक दादोस काय इन्नर जॉय म्हणतात खुमसाऱ्या द्वारे एकाने म्हणजे संतोष तांकां लाभतलो एक आंतरीक संतोष तसलो संतोष ताणी अनुभव करून पात्रे पिये लागी खुमसार जावचे म्हळ्यार तसलो एक अपरिमीत एक आनंद एक उल्लास आनी मोगाच्यान एक फावटी पात्रे पियो खुमसारेंत 10 वरां उतरल्यार मागीर तो बसो नासलो मागीर लोक हरी हानी लायन ताणें पळयली आनी ताणें निचव केलो आज कोणाकच जावं फाटीन धाडिना 10 वरां जालीं जेवण ना कसलेंच ताका तान ना भूक ना ताका जाय लोकांक सलवसांव करीत जाय लोकांक नवें जिवीत दी जाय आनी पाद्रे पियोक थंय खुमसारीन पळयल्ली त्या इगर्जींत सेवा दिवची एक स्त्री ती पळयता ह्या याजक सकाळीं बसलो उठोंक ना आनी ती लू पाद्री बियो कळनातल्या बरी लोकांक सांगता तुमी वसा तुमी फाल्यां या तुमी अशें सगळ्यांक ती धाडटा पाद्रे पियो एकल्या खुमसार जाल्लेंच ताका कळीत ना हे सगळे लोकांक तिणें धाडिल्लें तो सांगता तो खुमसारीची हें बुडयता आनी सांगता नॅक्स्ट आनी एकलो ये अशें म्हणटा तापुट्टा तापुट्टा कोण्णी ना कोण्णी येना अरे खंय गेले आत्तां पळयलें एकली उरली लायन
खुमसारीन तो उठता पता को ना आनी ती स्त्री जाऊन ये म्हणता तू धा वरान धान खुमसारीन आसा म्हाका तुझी बीर मत दिसली हांवें तांकां दंड सोडलें ताणे फादर पिय म्हणालो तुका मुझे बीर मत दिसता म्हाका तांची बीर मत दिसता तुका मुझे बीर मत दिसता म्हाका तांची बीर मत दिसता हांवें देवाची काकुळत मात्र तांकां दिवची भोगसूंचें देवान अशें म्हणालो आनी संतोशान हांसोन त्या स्त्रिये लागीं तो उलयलो मोगाच्या बावान भयणीनो खुमसारे वरवीं आमकां नवें जिवीत लाबता नवें आमी खुमसारां होगडयली कृपा नव्यान आमकां मेळटा गदळ आमच्या काळजान पातक आसा आमच्या मदें देवा मदें एक पागो राड आसल्या बरी मोगाच्या भाव भयणीनो इजया प्रादी सांगता आबले म्हजो हात तुका आशिर्वाद दिवच्या तितलो मोठो न्हय तुजें मागणें आयकनातल्या बरी म्हजें कान केप्पेय न्हय कित्याक म्हणटा आमी सबार पोटी म्हणचें आयकलां हांवें मुस्तूट सांगचें देवाक कितें गे म्हजें मागणें आयकना गे देवान कित्याक आतां मोठो केला गे मोगाच्या भावा भयणीनो ताका जवाब आसा देव सांगता आबले म्हजो हात मोठो न्ही तुजें मागणें आयकूंक जाय तितलें हांव केप्प वय न्ही आबले तुजें फातक तुजें आनी म्हजे मदें एक पागोर तशें आड आसा खंयचे घडये तुजें फातर तूं रडटाय खंयचे घडये आमी खुमसार जाता हांव त्याच घडये तो पागर कोसलोन पडटा तुजें मागणें आनी म्हजें मागणें देवा थंय सडटा देवातान आशिर्वाद आमचेर देवन येतात मोगाच्या भाव भयणीन तर तो पागोर पातकसो पागोर एक बॉन्डेज एक ब्लॉक जावन आसा ते आमी खाण उडयचे जाल्यार एकच हातेर ते जावन आसा खुमसार आज आमी निचव करया पात्र पिय आमकां दिता संदेश एक सुटाय खुमसार तोळ तोळ आमी जायी जाय देवतान तुटिल्लो संबंद आमी परत्यान नव्यान करी जाय दुसरें खंयचेच सातेर ना देवा ते फाटी येवचे एकच सातेर ते जावन आसा खुमसार मोगाच्या भाव भयणीन पातक कितें करता आमकां पातक ताच्या थाबेंत धरता पातक पयले हंत पातकाचें जावन आसा ऑपरेशन ऑपरेशन म्हळ्यार पातक आमकां अडसिता थाब्यान धरता ऑपरेशन आमकां दामून धरता दुसरें हंत जावन आसा पातकाचें कॅप्टिविटी आमकां बंदेंत धरता बंदेन घाल्ल्या बरी बंदेन आसल्यार कैद्यांक सुटकाना आमचेंच पातक पातकाचो हांव कैदी जाता आनी ह्या दुसऱ्या हंतार वा पयल्या हंतार जाता हांव पातक रडोन खुमसार जाता देवा कडेन बक्षणें मागता देव म्हाका बक्षिता ह्या हंतारय हांव खुमसार जायना देवा थंय फाटी येना पातक रडना आनी तिसरे हंत जावन आसा तेंचो पातक करकन तिसरे हंत जावन आसा कुर्डेपण ब्लायंडनेस म्हज्या पातकांचोच हांव कुर्डो जाता कितें केल्यार म्हाका पातक म्हणून बगना म्हजे काळीज धरून जाता कितेंय करता हांव मारूंक तयार कितेंय करूं कलो अन्याय करूंक तयार म्हजे पातकच पातकाकच हांव कुर्डो जाता आनी आपले ह्या हंतारी जर तर हांव देवा थंय फाटी येता देव आमकां नवें जिवीत दिवंक शकता मोगाच्या भाव भयणीन तर देवा थंय आमी फाटी येजय देवा थंय आमी फाटी येवया देवा थंय निरंतर संबंद संपर्क आमी दवरया म्हजो एकलो इश्ट आसलो ताणें नवेंच एक फार्म हावज बांदलें एका हाडलें थंय मस्त घरान आतली मस्त ताणें एक 25 एकर जागो काणयलो व्हडलें फार्म हावज बांदलें घरान चड नातली थंयसर आनी सगळ्यांक घर नवें जातास थंय रावो जाय म्हणून गेलो ताजे कडेन 4 मोबायलां आसलीं भायर तान हाडिल्लीं व्हडली व्हडली ब्लॅकबेरी आनी कितें व्हडली व्हडली मोगाची कॉस्टली मोलादीक मोबायल आसलीं पूण करचें कितें एकय मोबायल उपयोगाक ना थंय इंटरनेट मेळना रेंज मेळना कनेक्शन ना तो म्हणालो म्हजे लागीं कितलीं मोबायलां आसात 4 मोबायल आसात व्हडल्या व्हडल्या कंपनीची कॉस्टली 1 लाखांची मोबायल आसात संपर्क ना इंटरनेट ना टावर ना रेंज ना त्याच परी तुज्या आनी आमच्या म्हज्या जिवितान मोगाच्या भाव भयणीन आमच्या जिवितान कितलेंय आसूंक पुरो कितलें शिकप आसूंक पुरो कितली व्हडवी काय आसूंक पुरो कितली ग्रेस्त काय आसूंक पुरो जर तर देवा लागीं जेजू लागीं आमकां निरंतर संपर्क संबंद ना आमचें जिवीत संपूर्ण तरान व्यर्थ काळोखाचें
कृपा आम्ही होगडायतो संतोष ना दिल्ले बेजाराचे जिवीत सोलवणाचे जिवीत अले जिवीत आमकां नाका मोगाच्या भावा भिणीन जेजू राखोन आसा खेदळा हांव ताजे कुमसारी येता म्हज्या लोकां खातीर हांव राखोन आसा म्हण सांगता जेजू तर आज पाद रुपयाच्या नव्याण्या वण्टेर घेता आमी एकलीचें उदरया हांव एकसुकाय कुमसार जातली आनी अशें देवा लागीं म्हजो तुटिल्लो संबंद निरंतर संपूर्ण आसा जाल्यार म्हज्या जिविताक अर्थ आसा जर तर त्या मोबायलाक कनेक्शन मेळ्ळें त्या मोबायलाक अर्थ आसा उपयोगा पडटा म्हज्या जिवितान देवा तें संपार परतून रुता जाल्लो कुमसारी द्वारी वा म्हज्या फातकाच्या बोक्षणे द्वारी मन परिवर्तना वरवीं काळीज परतना वरवीं जर तर हांव जेजू थंय येता हांव बळा दीक हांव कृपे भरीत कित्याक जेजूच्या मोगार बी मात्र म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत देवाची कृपा आनी शांती वाडटा आनी सडटा आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवा जणांक थंयच आमी संदेश दिवया देवा थंय निरंतर संबंद आमी दवरिले जाल्यार फातकां जावन आमी मेकळें जावन कृपे बरी जिणी जियेव्या आमीन.